सगळ्या मिडिया म्हणजे बांधवांचे सगळ्या मिडियाच्या भाव भयणांचे स्वागत असा. आणि तुमच्या वतीन जे आमचे शेअर होल्डर्स आमचे कस्टमर्स गोयची जनता हे प्रेस कॉन्फरन्स आयकतात त्यांचे सुद्धा स्वागत. आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स असा एक अनाउन्समेंटा खातीर आणि इलेक्शनान आमकां आमच्या नवीन बोर्डाक जिखून दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांका आमच्या शेअर होल्डर्सांका सरकारांक मिडियाक आणि सगळे जे लोक ज्यांच्यांनी ह्या इलेक्शनान पार्ट घेतलो तांकां सगळ्यांका धन्यवाद म्हणपाक. अनाउन्समेंट अशी आसा की बार्देस बाजार कंज्युमर्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी लिमिटेड ही तुमची सोसायटी अशें आमी निर्णय घेतलेलो आसा की आठवड्याच्या 7 दीस ही आमची स्पेशली हेड ऑफिसची ब्रांच चालू दवरपाची. संडे आमची सदांच आमी बंद दवरताले इतलीं वर्सां. आतां आमी ठरयलां की आमी ही ब्रांच चालू दवरपाची. संडे सुद्दां ब्रांच आमची ओपन आसतली. हे आमकां आमच्या कस्टमर्सांका आणि गोंयच्या जनतेक तुमच्या माध्यमांतसून सांगपाचें. बार्देस बाजार सदांच एक ट्रेंड सेटर जावन गेल्लो आसा. 36 वर्सां आदीं 1990सान ऑलमोस्ट जेन्ना स्टार्ट जाले तेन्ना सुपर मार्केट हो कॉन्सेप्ट नासलो. तो बार्देस बाजारान गोंयान हाडलो. सेंट्रलायज पर्चेसीस ह्यो कॉन्सेप्ट नासलो. तो बार्देस बाजारान गोंयान हाडलेलो. खंय तरी आमी टॅक्नॉलॉजी एडॉप्शनाक फाटीं पडले आनी व्हडले व्हडले कॉर्पोरेट्स गोंयान आयले. गोंयचो रिटेल जो लँडस्केप आसा तो आयज भरपूर चेंज जाल्लो आसा. म्हापशाचोच जाल्लो आसा. म्हापशानूच आयज आमच्या वेगवेगळे कम्युनिटीज आदी फक्त कर्नाटका आणि महाराष्ट्रा पुरतेच आसलेले आयज देशभरांसून वेगवेगळे कम्युनिटीज आयज हांगासर येयल्लेले आसात. खूब अर्बनायज लिव्हिंग आमचें जाल्लेलें आसा. कस्टमरांचो बायींग पॅटर्न चेंज जाल्लो आसा. तांकां हॉलिडेसांनी पर्चेसीस करपाक चड प्रिफरन्स दितात कारण दोनी घोव बायलां काम करतात, वेळ मेळना. सो जो फ्री टायम मेळटा स्पेशली आयतारा सारके संडे सारके हॉलिडेज तेन्ना ते परचेस करूंक वयतात. आमच्या बोर्डान हे जे आमचे स्ट्रेंथ्स विकनस आसा तेजे खूब इंटेन्स अभ्यास केलो इतले जिखून येयल्या पासून आतां पर्यंत. आमचो रोड मॅप आमी सगळो ठरयलो आणि आयज फर्स्ट फेज जी आसा हेची तयारीची त्या रोड मॅपाचे आमचे पयले पाऊल आयज आमी 5 जुलय म्हणजे येता त्या आयतारा पासून संडे पासून घालीत आसा. ब्रांच आमची ओपन दवरूंक हाडल्यात. नवीन ब्रांचीस ओपन केल्या. आमच्या मॉलाचें काम आमी कंप्लीट करपाक फुडें सरल्यात. अशे खुबशे गोश्टी ज्या गोंयच्या जनतेच्या सेवेक जाय ते आमी करीत रावतले. आमच्या अभ्यासान आमच्या एक्सपिरियन्सान आमकां अशें दिसून आयलें की बार्देस बाजाराचे 2 स्ट्रेंथ्स आसात. एक सिक्रेट म्हणटा हांव. सिक्रेट आयज एक्चुअली आयज ओपन करीत आसा हांव तें. बार्देस बाजाराचो पयले स्ट्रेंथ तेजी ताकद म्हणजे तेजो कस्टमर, तेजो शेअर होल्डर, तेजो कस्टमर. कित्याक दुकानां तर खूब आसात. व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेट्सांची दुकानां आसात. पण जी ओनरशीप फिलींग आमच्या कस्टमरांक आसा तो हांगासर येता आपलें दुकान म्हणून, म्हाजें दुकान, ती तुमकां आनी खंयसरूच मेळना. ह्या ओनरशीप फिलिंगा खातीर ज्या हक्कान मॅनेजमेंटाक तो गायडन्स दिता, हक्कान विचारता, ते तुमकां आनी खंयसरूच दिसना. आणि ही आमची सगळ्यान व्हडलो एसेट आसा, कॅपिटल आसा. आणि दुसरी म्हणजे आमचे एम्प्लॉईज, आमचे स्टाफ, ते जे सर्वीस दिता ते फक्त जॉब आणि पगारा खातीर न्हू. तुमी सुद्दां मिडिया आमच्या सगळ्या लोकांनी, आमच्या कस्टमर्सांनी एक्सपिरियन्स केला आसतलें. ते एक सेवा भावान करतात, एक आपुलकीन करतात, एक घरचें फिलींग आसता. कोणी जाणटो आयलो आनी ताका ते बास्केट घेवपाक जमना जाल्यार आमचे स्टाफ धांवतात, फूल हेल्प, ताका सगळी हेल्प करतात. सबंद ताका कितें जाय बिलिंगा पासून ते तेजे डिलिव्हरी गाडये पर्यंत ताका मदत करतात. खंयची फॅमिली आयली, भुरगीं आसात, ते बायल मनशाक जमना भुरग्यांक सांबाळूं काय आपूण मार्केटींग करूं, जाल्यार आमचे स्टाफ वयतात, तिका हेल्प करतात. तिचे बास्केट घेवन सगळे ती सांगता ते सगळे परचेसीस करतात. आणि
परत बिलिंग ते डिलिव्हरी पर्यंत तिका मदत करतात. अशी सेवा म्हाका दिसता जगाच्या फाटीर आनी खंय तुमकां मेळची ना. एक म्हणजे आपले हक्काचें दुकान, म्हाजें दुकान, म्हाज्या गोंयकारांचें दुकान, आनी दुसरें जो तो स्टाफ आमचो आसा तो आपल्या घरचो कसो, आपले फॅमिली मेंबर येयले काय आपले कोण तरी बरो फ्रेंड येयला, ओके, अशा आपुलकीच्या भावान हे तुमच्या खातीर सेवा दितात. त्या प्रमाणे बदलाव आयज गरज आसा. त्याच्या खातीर फुडें तुमकां जसो जसो टायम येतलो आमी अनाउन्समेंट करतले की आमी कितें स्टेप्स घेतले. डिजिटल युग आसा, सो डिजिटल युगान बार्देस बाजार आपले पावल बेगीनूच घालतले. जे आमच्या शेतकऱ्यां खातीर नाल्यार आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप नाल्यार आमचे जे लोकल मॅन्युफॅक्चरर्स आसात, कोण सोप्स करतात, कोण आनी कसले प्रोडक्ट करतात, तांकां प्रमोशनाक आतांय करतात आमी, ना न्हू, बट तेजी स्केल मोठ्या प्रमाणात करपाक आमी पावलां घेतले आनी तेचे आमचे ऑलरेडी प्लॅनिंग जाल्लेले आहा सगळे गोश्टी. आनी ऑफकोर्स लास्ट बट नॉट लिस्ट मॉलाचें काम सुद्दां आमचें खूब नेटान जायत आसा. आमी टेंडर सुद्दां 20 जुनाक आनी 21 जुनाक टेंडर पब्लीश केलो. जे जे कन्सल्टंट जाय, आर्किटेक्ट्स, बाकी इंजिनियर्स, स्ट्रक्चरल्स, कमर्शियल कन्सल्टंट्स, ओके, अशे सगळे आमी प्रत्येक स्तराचेर अपॉयंट केल्लेले आसात आनी आतां कॉन्ट्रॅक्टर्स, इन्वेस्टर्सांक आपोवपाक आमी ती एड सुद्दां दिल्लेली आसा. सो परत एकदां हांव सांगता, ह्या संडे बार्देस बाजार तुमची सेवा करपाक ओपन आसतलो. संडेच्या दिसा आयतारा भरपूर पार्किंग स्पेस आसता, हांगा भितरूय आसता, ही गेट सायडीकली ओपन आसतली, जाय तितकी पार्किंग मेळटली, प्लस भायरूय आसता पार्किंग. फीश मार्केट प्लस आमी तुमकां जाय ते प्रॉडक्ट्स हांगासर बार्देस बाजारांत मेळटले. आनी अशीच तुमी ऑपॉर्च्युनिटी हक्कान आमच्या कडेन येवपाचें. जर कितें तुमकां ना मेळना आनी कितें जाय आमी ती सेवा तुमकां उपलब्ध करून दितले. ही आमी आमचो बोर्ड आयज आसता सगळो उपस्थित आसा. आमचे MD आसात हांगासर, आमचे जनरल मॅनेजर आसा बबिता, MD विरेन परेरा आसात. विरेन परेरांचो बीग बाजारांत तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा, तेंचो जायतो एक्सपिरियन्स आसा ह्या फिल्डान. आनी आमचे गोंयचे सुपुत्र, ओके, कलंगूटचे, ते मातसो टेल देम मोर अबाउट, ब्रीफ देम अबाउट. The decision to keep Bardes Bazaar open on Sundays is a direct response of the Bardes Bazaar board to its commitment to serve the needs, wants and aspirations of the community that it serves. 36 years now Bardes Bazaar has been serving the needs of the discerning Goan. That's 3.5 decades. Now coming Sunday we will be open 7 days. It's a direct response to the needs of the community. Today the community requires a holiday where they go out and shop. So we are responding to that need. And keeping Bardes Bazaar open on Sundays is the first of many more responses that Bardes Bazaar will be doing to the community that it serves. Like for example, Chairman Sir just mentioned the introduction of digital. Like, yes, there was a gap. We did not invest in digitization, and the entire consumer has evolved with the onslaught of Blinkit, Instamart, Zepto. However, the discerning Goan and the discerning customer of Bardes Bazaar is beyond transaction, and that is what Bardes Bazaar will be offering. So there are a few concepts. For example, Chairman mentioned how our employees help the consumer. So there we have coined a term called Bardes Bazaar Mitra. So every employee is a Mitra to the consumer that comes in. Similarly, we have Bardes Bazaar Seva. It's an app through which we will be serving the consumers. So we are now a legacy brand, 36 years. It's 3.5 decades. Now entering a different era, a digital era. And this keeping Bardes Bazaar open on Sundays is the first of many more that will follow.
So, I mean, this is just an introduction of how Bharatiya Bazaar will evolve and will keep pace with the consumer who is ever evolving. Uh, Maybe next month we will have another press conference where we will be introducing another new concept that is going to be, you know, even more delightful to the consumers who are shopping at Bharatiya Bazaar. So the त्यात आठवड्यान आम्ही दोन वचून केले आमच्या फुड्यान बसून सायनी घेऊन लायसन्स रिन्यू केले इमिजिएटली आम्ही आमचे कमिटीज फॉर्म करून पळयले की खंय काम कमी आसा स्टडी तेजी केली कमर्शियल प्रोजेक्ट नासलो तर आम्ही कमर्शियल प्रोजेक्ट तेचो केलो आर्किटेक्ट्स हे बी सगळ्यांका आमी परत रिकनेक्ट करून आता ते काम फुडें सरलां 20 आणि 21 जुनाक पेपरांनी आमच्या टेंडराची नोटीस पब्लीश जाली आमी इन्वेस्टर आणि कॉन्ट्रॅक्टर हांकां आपयला मे बी 10 तारीख पर्यंत मोस्टली आमचें काम जावंक जाय ओके आनी सांगल्या प्रमाणे जेन्ना टायम येतलो आमी तेजें डिक्लेअर करतले पण फूल स्पिडीन तें काम चालू आसा खुबश्या कंपनीसांक टाटा जावं रिलायन्स जावं आदित्य बिर्ला जावं तेंचे जे ब्रँडेड शोरूम्स आसात तांकां सुद्दां आमी कनेक्ट केल्या बँक्स अशें खुबश्यांक आमी कनेक्ट ऑलरेडी आमचें चालू आसा ओके सो इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस आणि स्पीड अप जाल्लेलें आसा आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट आमचे जे ओवरऑल बार्देस बाजार जे प्लॅन्स आसा तेच्या बद्दल इतले म्हाज्या मदीं बोर्डा मदीं आमचे फूल टीम इतलें एक्सायटमेंट आसा आनी की म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सांत तुमी पळयात इट वील बी अ रियल ट्रान्सफॉर्मेशन सेल्स मार्केटिंग सगळें आमी सुरू केल्लेलें आसा सो इंटरनल स्ट्रक्चर आमी भरपूर जाल्लेलें आसा आदल्या 6 म्हयन्यान इलेक्शना पासून आतां पर्यंत खूब अभ्यास आनी खूब स्ट्रक्चरल चेंज जाल्लेले आसा भितर आनी त्याच्या जवळ घेतना आमी इंटरनली आयज स्ट्रॉंग आसा त्याच जोमाचेर आमी फुडें पावल घालतात आनी तेजी पयली स्टेप ही आसा सध्याची उलाढाल आणि नवीन टार्गेट त्याच्या खातीर फुडल्या म्हयन्याक आमी डिक्लेअर करतले ते आनी आमचो टार्गेट ह्या टायमार आसतलो गोंयचो शेतकरी ताका मदत जावंक जाय ताका बरी प्रायस मेळोंक जाय आनी लोकां पर्यंत तो जो प्रोड्यूस करता ते पावोंक जाय एक माध्यम बार्देस बाजार जातलो ओके तशेंच होलसेलान आमी एंट्री मारता आमी होलसेल ऑलरेडी करीत आसात गव्हर्मेंट सप्लायज तर आसतातूच काही लोक आमच्या कडल्यान व्हरतात पण आता ते एका प्रोफेशनल लेवलाचेर आमकां ते फूल ऑपरेशन आमी स्केल अप करतले आनी सगळी कडेन होलसेल माल पावयतले शेतकऱ्यांक लागून खास नवीन कितें योजना आमी व्हेजिटेबल आनी फ्रूट कॅटेगरी सुरू करता ओके तेचे अनाउन्समेंट अशी नेक्स्ट आमी करूंक सोदताले आनी व्हेजिटेबल फ्रूट कॅटेगरी मोस्टली नेक्स्ट विकान स्टार्ट जाता तेजे ट्रायल आसा ते यशा मागे जो हांव 100% म्हणटा 100% सगळो मिडिया कडेन आसा कारण मिडिया सगळे हे आमचे गुण लोकां समोर गातात आनी लोकां पर्यंत जे कस्टमरा पर्यंत विश्वास निर्माण करपाचें कार्य भागधारकाचें सहकार्य आनी मिडियाचे जो गौरव जो आसा आमचो प्रत्येक गोश्टीन तो गौरव सगळ्या गोंया पर्यंत पावोवपाचें काम ह्या मिडिया कडच्यान जाता तेज्या करता ज्या ज्या वेळार आमचो नवे जेन्ना संकल्प म्हणजे सुरवात जातली आतां चेअरमॅनान म्हणला त्या प्रमाणे त्या वेळार आमी तुमकां आमंत्रीत करतले आनी त्या प्रमाणे ते पावल आमी सुरवात करतले आतांच सगळ्यात सांगून उपयोग ना तेजो कारण जे गोश्टी आवाक्यान येयल्यो तेन्नाच आमंत्रीत करून हेजो उलगडो करप आनी तुमच्या समोर दवरप अशी तुमचे कडेन आराधना करता तुमचे कडेन विनवणी करता हांव एक घेवन चलत आतां वचपाक ना हांव मदीं एक बरो शॅम्पू घेता कितें ना हांव चलत रावपाक जाता घेता